Oh yeah. Okay. We made a small welcome area for parents to sit. This is the nursery class. We start from 2 years. We sit in this group. So since they cannot sit in chairs, we have another cushion. They can sit on the cushion. We have two boards and here is a guide. The comic books is now, but before that, all the lessons was like first one you say यशोधरी तांकां हांगा बसून तांकां खेळपाक किंवा activity करून हांगा display करप. Side effect दवरला. Sitting जाल्यार करप. Look at. Yeah. नमस्कार, माझे नाव अर्पिता शिवकुमार देसाई आणि we are the proud partners, owners of Eurokid, Bankinim, Old Goa franchisee. Old Goa, Bankinim, this is the first Eurokid center and it is the 5th center in Goa. हाज्या पयलीं 4 centers आसा, 2 in Vasco, 1 in Panjim and 1 in Porvorim, and this is the 5th center which we have owned. Eurokid is in this business since 2001. It is in almost 400 plus cities, around 1800 centers asa Indian तांचे already, आणि आता almost तांकां 25 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा ह्या फिल्डान. हो सेंटर आमी आतां फाल्यांच्यान ऑन करतले. Parents can come in and walk in and take the admission. They can do the enquiries, whatever difficulties they have, whatever questions they have, they can ask us. The school timings for play group, which is 2 to 3, and nursery, which is 3 to 4, will be 9 to 12. And for Euro Junior and Euro Senior, which is KG1 and KG2, it will be 9 to 1. So 3 hours and 4 hours. And post that, any parents who are working, तांकां भुरग्यांक टायमार व्हरपाक जायना, they can wish to keep their child up to 5:30. So we have take care services as well. So after 1 o'clock we have take care services. They can keep, even if a student is not a Eurokid child, Highlands of Homes or admission घेवपाक पयता for take care, they are most welcome. Yeah. Hi, my name is Nazuka Masurkar and I am, like she said, I am the other partner of this franchisee. My sister has already explained everything, the timing, the working hours, everything, right? What I will say is, like to add on to this is, the only thing that I would like to tell the parents is, once you all come here, once your kid is here, you all can rest at ease at your home, because you all, we can assure that your child will be in safe hands. Apart from the daycare that she has explained, we will be starting other extracurriculum activities. We will have different activities. For example, we will have maybe dance activity or craft activity. So anything that will engage the kid and will help them grow both mentally and spiritually, will do that for all the kids. So admissions are open from Monday. Please be free to come, inquire and ask all the questions that you all have. Address.
Yeah, this center is in Bankinim, Old Goa. It is near Navelkar Estate, opposite to Navelkar Estate flats. This center is Navelkar Ornate Estate. It is a row house. If you can see, it is a second row house. So if you come from Ribandar area, it will be very close. Even people who are coming from bypass, they can take a shortcut and they can come. We will be live on Google in few days, so you can even find our address on Google. Right now we are not, but we will be live on Google. Yeah, we request all the parents to encourage us with this new venture of ours, and please take admissions in us. Thank you. This we both were working earlier. Now thought came that we'll start our business, and we as sisters, who better than sisters can be good partners. So we thought we'll start with this. It was a planned move. We took a lot of time to decide on this franchise. There were a lot of franchises, but we chose this. And being sisters, we feel that as a woman, this helps us. If we are as women start any business, we can call in other women, faculties, teachers. If you can see, our teachers are also female staff, so we can encourage women empowerment. ऐश्वर्याचारी आयच्या युरो किड्स प्री स्कूलच्या नवीन आउटलेटाक टायमार तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकारता. आयज आमच्या मदीं ह्या कार्यावळीक उपस्थित आसा कुंभारजुआ कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार श्री राजेश फळदेसाय. जोरदार ताळयो जावनी तांच्या खातीर. तशेंच मेंबर ऑफ ZP कोडली श्री सिद्धेश श्रीपाद नायक सर, तांकांय बीन ताळयो जावनी. सरपंच ऑफ ओल्ड गोवा पंचायत श्री अंबर आमोणकर सर, तांकांय बीन ताळयो जावनी. आनी खूब प्राउड फील जाता की हो युरो किड्सचो जो आउटलेट आसा तो गोंयांतलो 5वो आउटलेट आसा. आनी हो जो आउटलेट आसा ते ओन करता दे आर फिमेल्स, 2 sisters together. Very proud of them. प्लीज त्यांच्या खातीर जोरदार ताळया. नाजुका मसूरकर आणि अर्पिता देसाय. तर तुमकां खबरच आसतलें, पयलींच्या काळान जेन्ना जॉयंट फॅमिलीज आसताल्यो तेन्ना ते आमचे प्री स्कूल करताले सारके. आनी आतां कितें जालां, खंय ना खंय न्युक्लियर फॅमिली जावपाक लागल्या आनी गांवा कडल्यान लोक शहरा कडेन पावता. आनी तेन्ना एक जबाबदारी येता की आमी कामाक वयता जाल्यार भुरग्यांक दवरपाची खंय. तर ताच्या खातीर एक सोल्युशन म्हळ्यार अशा तरेचे युरो किड्स. सो खऱ्यांनीच बरें दिसता. तुमी पळयलां आसतलें थोड्यांनी भितर वचून कितले सिस्टमॅटिकली केल्लेले आसा सगळो स्ट्रक्चर. पयल्यान पयलीं भुरग्यां खातीर फायदेशीर म्हणल्यार एक बेनिफिशियल आसा हें. तेंचो इमोशनल डेवलपमेंट जावप, फिजिकल ग्रोथ जाता. स्कुलाक जेन्ना ती फुडें वयता तेन्ना तेंचो प्री डेवलपमेंट हो जो जाल्लो आसता, एक बेस तयार जाता. दुसरी गजाल म्हणल्यार तांकां ल्हान आसतनाच कळटा की एकत्र युनिटीन कशें रावचें. सो म्हाका दिसता एक हो बऱ्यान बरो कॉन्सेप्ट जावन आसा. तर हांव मागता अर्पिता देसाय हांच्या लागीं की तांणी तुमकां सगळ्यांक येवकारचें. ह्युमन एम्पावरमेंटाचें चुकतलें आशिल्लें आनी त्या टायमार आमच्या मुखार पाविल्ले आसा ते म्हळ्यार आमची मॅडम सुलक्षणा सावंत. हांच्या खातीर जोरदार ताळयो जावं. It is a great pleasure to see everybody gathered here. And Kirasta, 2 sisters have come in front from our area in Old Goa. It is some good initiative which they have started with. So all our best wishes for them. And I hope they grow up and start more franchisee how they have started one across Goa. तशेंच रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आमी सारके. अशें म्हणटा बायलां ही मल्टी टास्कींग आसता, खुबश्यो गजाली म्हणून आमकां स्त्री शक्ती म्हटलेलें आसा. पण ताचो खरो वापर खंय करप हें प्रत्येक बायलाक खबर आसपाक जाय. आनी ताचो हुबेहूब वापर केला ते ह्या दोनी भयणींनी, म्हणून म्हाका खूब बरें दिसता. मुखार सरतना हांव मागता श्री सिद्धेश सर हांच्या लागीं की तांणी ह्या वेळार 2 उलोवची.
आजच्या ह्या युरो किड्साच्या उत्सवाक आमच्या बरोबर आमचे आमदार राजेश फळदेसाई तसेच ह्या वाठाराचे पंच अंबर आमोणकर समोर बशिल्ले सगळ्या माझ्या मित्रांनो, सगळ्यात पयलीं मॅडम मसुरकर आनी देसाई हांकां तांचे कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा तांकां. इतली बरी फ्रँचायजी आमच्या ह्या वाठारान आज ओपन जाता. आतांच उल्लेख केलो की दोन भयणी म्हणटात. आज आमी म्हणटात की बायलां सुद्दां कंदो ते कन्ना मिलाकर म्हणटाले, इक्वल हाचेर आमी हें करतात. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आमचे माननीय मुख्यमंत्री एक फकाणांनी म्हणटात केन्नाय की सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जे बायलां पयशे घेता ते टायमार हें करतात. दादले जर लोन घेता ते पयशे केन्नाच टायमार पावनात. बट हांव कित्याक हें म्हणटा की लेडीज आर व्हेरी रिलायबल. हांव हें फक्त इतलें लावन म्हणटा की घर सांबाळप, काम करप हें सगळें जें आसा आमी दुर्गा माता पळयल्या 9-10 हात आसता, एक प्रत्येक हातान एक शस्त्र आसता. म्हणून म्हणटा नारी शक्ती मल्टीटास्किंग. आत्ताच कोणी तरी म्हणलें की मल्टीटास्किंग. प्रत्येक हातून जें कितें करपाक वता थंय भलेंच जाता आनी बरें जाता. आनी ताकाच लागून आज हो तांचो वेंचर जो आसा तो आज ह्या वाठाराच्या सगळ्या लोकांक खूब खूब ताजो फायदो जावपाचो आसा. हांव आतांच इनोग्रेशन जावन भितर गेल्लो आनी सगळ्यो मायनर डिटेल्स ज्यो आसा त्यो प्रत्येक कडेन भुरग्यांची सेफ्टी आनी भुरग्यांक लागून कशें डिजायन जावपाक जाय हें सगळें पळोवन ताणें तें केल्लें आसा. आनी हांवें जस्ट नजर मारली, हांवें थंय एक तांचे टॅगलायन्स वाचल्यो. थंय आशिल्लें की रेस्ट इजी, दे आर इन गुड हँड्स. एक कडेन आसा की फ्लायींग स्टार्ट. सो लिटरली दीस इज गोईंग टू हॅपन आनी आय सी the future of kids in this area in very good hands. I congratulate both of them. We are one call away. If you need anything, just we are there. Thank you very much. आमकां ओमान दिला बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या मनातल्यान आभार मानतात. धन्यवाद. आमच्या बांगणेश्वरात देवाक त्याचबरोबर गोंयच्या सायबाक उलो मारून आयच्या युरो किड्स प्री स्कूल एका इनोग्रेशनाक आमच्या मदीं म्हाजो मित्र बाब ZP मेंबर बाब आमचो सिद्धेश नायक, त्याचबरोबर आमचो डेप्युटी सरपंच म्हाजो मित्र बाब अंबर आमोणकर, त्याचबरोबर आमचे नाजुका मसुरकर, त्याचबरोबर तेजी दुसरी भयण बाय अर्पिता देसाय आनी हांगा सगळीं जमिल्लीं म्हजी भाव भयणां आनी पेरंट्स आनी म्हजो मित्र आनी आमचो दोतोर एडवोकेटूय हांगा आसा. तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. खरोखरच हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण आतां आमी सगळ्यांनी म्हटलां दोन भयणी खरोखरच तेंच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेवन हांगा आमच्या मतदारसंघान हे मुद्दम तेंच्यांनी एक ल्हान भुरग्यांक लागून स्कूल हाडलेल्या बद्दल तेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर म्हाका दिसता आमच्या ओल्ड गोवान म्हाज्या मतदारसंघात कितलींशींच स्कुलां आसा. तुमी पळयलां आसतलीं आमचे आयज म्हण पोदार स्कूल म्हण मॅडम आयली आमची पोदार स्कूल म्हण किंवा सनशायन म्हण किंवा शारदा मंदिर म्हण किंवा घेरा म्हण आनी आयज आमकां मेळ्ळा युरो किड्स हे एक बरें एक ल्हान भुरग्यांक लागून एक स्कूल जावन आसा हांगा. कारण ह्या स्कुलांतल्यान आयज भुरग्यांचे खरें म्हणजे ल्हान किड्स जे आमचे आसा प्लेफूल एनवायरमेंट म्हणटा पळय तशें, कारण आयज तांकां ही गरज आसा. इतले बरे सुंदर तेंच्यांनी गोंयांत तेंचे 5 फ्रँचायजी ही धरून जाल्ली आसा. खरोखरच तांचें अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता. कारण 40 मतदारसंघान तेंच्यांनी अशें एक परत आनी 40 मतदारसंघान ओपन करचे. आतां ऑलमोस्ट तेंची 5 आसा आनी एक एटलिस्ट 35 तेंच्यांनी घालची, कारण हेजी खूब गरज आसा. कारण ह्या स्कुलाची म्हणजे ल्हान भुरगीं आयज पयले आपले स्टेप म्हणजे पयलीं जर कितें जर म्हणजे खेळोन शिकतलो जनरल नॉलेज म्हण आनी आजू बाजूचें जी जर येतलें जाल्यार खरोखरच तांकां हेजी खूब गरज आसलेली. हांव तुमचे धन्यवाद करता, कारण आतां आमची मॅडम ताई पावलेली आसा, सुलक्षणा ताई पावले हांगा. सो हांव चड वगतूय आनी घेना, कारण तिजें आतां भाशण आसतलें. सो खरोखरच तुमकां कॉंग्रेच्युलेट. आमच्या पंचायतीच्या वटेन आमच्या मतदारसंघात तुमकां कितें जाय तितलो हेल्प तुमकां मेळटलो मॅडम. त्याच बरोबर आमच्या सरकारा कडल्यान, कारण आमचो खुद्द मुख्यमंत्री आमचो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा
तेका लागून आमचे कडल्यान जितलो पळय तुमकां सपोर्ट जाय आमी सदांच तुमच्या बरोबर आसा, कारण तुमी एक बरें काम करता. तुमी आपल्या पांयार उबे रावपाक लागून तुमी 2 भयणींनी मुद्दम म्हाजो मित्रय हांगा आसा, कारण सगळ्यांनी तुमी बरो सपोर्ट करून आमचोय सदांच तुमकां सपोर्ट आसतले आनी तुमचे बरे गोंयान आख्ख्या तुमच्या 40 मतदारसंघान तुमचे फ्रँचायझी येवची हिरो किड्स. तेका लागून तुमकां सगळ्यांचे कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. देव बरें. तशेंच म्हाका सगळ्यांक येवकारता आनी थोडीशी दिलगिरी व्यक्त करता की कार्यक्रम सुनियोजीत टायमार आशिल्लो पण हांव थोडेशें उशिरान पावलें म्हणून. आयजच्या सुंदर अशा उद्घाटन सुवाळ्याक आमच्या बरोबर जायते मानेस्त उपस्थित आसा. खास करून आमचे कुंभारजुवा मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार राजेश फळदेसाय, त्याचबरोबर आमच्या बरोबर हजर आशिल्ले आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री सिद्धेश नायक. उपस्थितांमध्ये आमच्या बरोबर आसा श्री अंबर आमोणकर, सरपंच कुंभारजुवा पंचायतीचे. आणि त्याचबरोबर ज्या 2 भयणींनी योग्य आनी स्तुत्य असो उपक्रम आपल्या हातीन घेतला, बाय अर्पिता देसाय आणि त्याचबरोबर बाय नाजुका मसूरकर हांणी युरो किड्स प्री स्कूल जे आसा पळय हाचे उक्तावण सुवाळ्याक आमी हांगासर सगळीं जमलेली आसा. खरें म्हटल्यार म्हणजे 1-2 दीस पयलींच आमचे श्री खोगेरी आसात, हांच्यांनी म्हाका सांगलें की अशा तरेचो तांच्याच वळखीच्या 2 भयणींनी म्हणटा तसो असो उपक्रम सुरू केल्लो आसा. तेन्ना मुजरत तुमकां वेळ आसा हांवें तांकां सांगलेलें की आमचो आमदार आसाच आनी तेन्ना मुद्दाम म्हणून म्हजेंय येवपाचें गरज नासलें, पूण तांकां एक रिक्वेस्ट आशिल्ली इतल्याच खातीर की एक बायल मनीस जेन्ना फुडें सरता पळय तांकां तेन्नाय अशें दिसता की आपल्या बरोबर तशेंच कोण तरी आपल्याक तेंको दिवपाक किंवा उर्बा दिवपाक आपल्या बरोबर आसची आनी ताचे खातीर म्हजें हांगासर येवप जालें. आणि हांव इतलेंच सांगता की प्री स्कुलींग जें आसा पळय न्ही आयच्या आमी अशें म्हणटा की इफ यू गो टू सी सगळ्यान बेस्ट ऑफ द एज्युकेशन सिस्टम जर आमी स्टडी केलें जाल्यार इट इज फिनिश एज्युकेशन सिस्टम, दॅट इज इन फिनलँड. आणि थंय पळोवपाक गेलें जाल्यार 7 वर्सांच्यान भुरग्याक स्कुलाक घालता. बट बिफोर दॅट वॉट हॅपन्स ताच्या पयलीं जें आसा पळय तो फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय न्ही हो भुरग्यां खातीर जाता. आणि फावंडेशन कोर्स इज नथींग बट अ प्री स्कुलींग. ह्या प्री स्कुलिंगान खंयसरूच आमी तांकां शब्दाची वळख दिना किंवा आनी कितें पळयना, पण म्हाका दिसता लायफ स्कील एज्युकेशन जें लर्निंग जें आसा पळय दॅट हॅपन्स एट द प्री स्कूल लेवल. सो डोंट एक्सपेक्ट, स्पेशली इफ द पेरंट्स आर अरावंड, तांचे हें एक्सपेक्ट करपाचें न्ही की आतांच म्हाका खंयसर तरी लेटर्स अंडरस्टँड करपाक जाय ऑर यू नो रायम्स कितें तरी कळपाक जाय. प्लीज डोंट प्रेशरायज युअर चायल्ड लायक दॅट. Allow the child to bloom like a flower slowly and slowly. कळ्ळें न्ही. इनिशियल इयर्सान आमकां खंयसरूच तेंच्या भितर व्हडलो बदल दिसचो ना, पूण म्हाका दिसता एज दे ग्रो अप एंड प्रॉपर स्कुलींग जेन्ना ते 6 वर्साचे आमच्या गोंयांत कितें जाता 6 वर्साचे भुरगो पयलीन पावल मारता तेन्ना आमकां दिसपा लागतलें बिकॉज द चायल्ड वील हॅव द बेस्ट ऑफ द न्युरो कनेक्शन वीच हॅपन्स ड्युरींग द प्री स्कूल डेज. सो ते प्री स्कूल डेजान जेन्ना आसता पळय 2 ते 6 वर्साचो आसता ह्या भितर मॅक्झिमम ऑफ द न्युरो कनेक्शन्स जाता आनी त्यो न्युरो कनेक्शन बेस्ट जाल्ल्या कारणान ताचें फ्युचर एज्युकेशन घेवपाक ताका खूब मदत जाता. आमकां खबर आसा आमचे गोंयचे जर आमी पळयलें ऑन एन एवरेज इयरली एवरेज जर आमी घेतली जाल्यार वी हॅव 18 to 20,000 नंबर ऑफ स्टुडंट्स हू अपियर फॉर 10th स्टँडर्ड एग्जाम एवरी इयर. थिंकींग दॅट सेम रेशो जर आमची माणकुली भुरगीं आसा जाल्यार 18 ते 20,000 म्हाका दिसता अशीच भुरगीं त्या स्टेजीचेर आसतलीं इफ म्हणजे आमी म्हणटा की भुरगीं त्याच त्या रेटीन जर जाता जाल्यार कळ्ळें न्ही. सो थिंकींग दॅट आमचे जशें राजेश भाईन हांगासर सांगलें की आयज आमी पळयता की युरो किड्साची ही कितली ब्रांच आसतली तशें पळोवपाक लागना 5th ब्रांच आसतली. लायकवायज देर आर अदर्स ऑल्सो जी प्री स्कुल्स आसात हांगासर, पूण म्हाका दिसता इतल्या भुरग्यांक केटर करपा खातीर आनी बरें एज्युकेशन दिवपा खातीर आनीकूय अशा प्री स्कुलांची गरज आसतली. पण त्याच बरोबर आमी लक्षांत दवरपाक जाय हे प्री स्कुलांची तरी गरज आसता कित्याक आमी NEPचें पळयल्लें आसा. NEPच्या प्रमाणे आमकां बेजीक लेवलाचेर अशा तरेचें एज्युकेशन दिवपाची गरज आसा. त्याच भितर आमी आनीक एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की ही गोश्ट करत आसता ती बायल जेणे एखादे वेळ B.Ed एज्युकेशन केलां आसतलें किंवा D.Ed केलां आसतलें, इफ शी फिल्स यू नो दीस इज रायट फॉर हर शी कॅन ऑल्सो गो अहेड. कित्याक खुबशे फावटी आमी कशें जातात की बॅचलर ऑफ एज्युकेशन किंवा यू नो डिप्लोमा इन एज्युकेशन ऑफ कोर्स घेतल्यार वी वेट फॉर समबडी फॉर अस टू एम्प्लॉय.
कोण तरी म्हाका मागीर खंयसर तरी जॉब येतलो आनी मागीर हांव अप्लाय करतलें आनी जॉबा लागतलें म्हणून तें न करता आपण स्वता म्हाका दिसता अशें खंयचे तरी इन्स्टिट्यूशनाची उबारणी करप आसा पळय न्ही हें चड गरजेचें आसा. मेनी ऑफ द ग्रेट टिचर्स आर गोईंग फॉर दीस आनी ताचे खातीर म्हाका खूब बरें दिसलें. आय लायक दीस इज द नीड ऑफ द टायम हें गरज आसा आनी तांणी हो करपाचो उपक्रम आपल्या हातीन घेतलो आनी ती मुखार सरता. आतां आमचो खूब तेंको आसा आनी म्हाका दिसता आमच्या पेक्षा आमच्या वाठारांत रावपी जे सगळे लोक आसतले तांच्यांनी आपल्या भुरग्यां खातीर हें एक दुसरें घर अशें समजून जर आपल्या भुरग्यांक हांगा धाडलें जाल्यार खरीच तांकां ती उर्बा मेळटली अशें म्हाका दिसता. आयच्या खिणाक म्हाका हांगा पयले 2 शब्द सांगपाची म्हाका संद दिली म्हणून सगळ्यांची देव बरें करूं. मसूरकर आणि अर्पिता देसाय हांकां दोगांयकूय बीन हांव मुखार आपोवपाक सोदतां आनी तांकां एक बारीकशी हांव फूल भेटोवपाक लायता. जुया आनी समृद्धी प्लीज. जोरदार ताळयो जावनी दोगांय खातीर. हय हे न्ही मूव जाता सो जाय तशे आमी शेप्स घेवं शकता. हे ग्रूप एक्टिविटी आसा जाल्यार अशी सर्कल करून रावूं शकता. बरें बरें. This is Europe's Friday only. आमचा मेन्यू आसा and only on Fridays mom can give their choice foods. So एक युनिवर्सिटी आसा सो सगळ्या भुरग्यांच्या टिफिनान आमकां एकूच पदार्थ दिसलेले. Morning 9 to 12 will be for preschool, play schools and nursery. Kindergarten 1 and kindergarten 2. Even 5:30 पर्यंत खावप काय ना लॉट ऑफ हॉट Since आता कशें आता both of them are great. We have just hired a